नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ऑस्ट्रेलियांतल्यान तामिळनाडूच्यो अमूल्य पुरातन वस्तू यशस्वीपणान भारतांत परत हाडल्या खातीर उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी खोस उक्तायल्या. हे पुरातन वस्तू परत हाडप हो भारताच्या समृद्ध सांस्कृतीक दायज परत मेळोवपाच्या आनी ताचें जतन करपाच्या दिखेन आनी एक म्हत्वाचो टप्पो आसा अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी सोशल मिडियाच्या एका पोस्टांत म्हटलां. तांणी हो सांस्कृतीक खजिनो देशांत परत हाडपाच्या सरकारच्या यत्नांची तोखणाय केल्या. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन फाल्यां बिहारांतल्या गयाक भेट दितले. ह्या भेटी वेळार थंयच्या बिहार भौशीक प्रशासन आनी ग्रामीण उदरगत संस्थेन बिहार विधानसभेच्या वांगड्यां खातीर प्रशिक्षण कार्यावळीच्या उक्तावण अधिवेशनांत उलोवप करतले. 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या निमाण्या पांवड्यार आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऑकलँडाक पावले. थंय तांकां न्यूझीलंडाचे प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन हांणी उमेदीन येवकार दिलो. ऑकलँड विमानतळार प्रधानमंत्री लक्सन हांणी श्री मोदी हांकां रेड कार्पेटाचेर येवकार दिलो. ह्या वेळार भारतीय आनी न्यूझीलंड सशस्त्र दळाचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशनाच्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज मिशन सुचालन गटाचे 3रे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. बसके वेळार आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन संवसारांतली एक व्हडली डिजिटल भलायकी पर्यावरण प्रणाली म्हणून उबी जाल्या. सुमार 94 कोटी आयुष्यमान भारत भलायकी खाते क्रमांक तयार केल्यात आनी 105 कोटी भलायकी विक्रम जोडल्यात अशें नोंद जालें. तशेंच राष्ट्रीय डिजिटल भलायकी नोंदणीन 5 लाखां वयर भलायकी सुविधा आनी सुमार 10 लाख भलायकी वेवसायिकांची नोंदणी जाल्या अशें तांणी सांगलें. बसकेक संबोधीत करतना श्री नड्डा हांणी सांगलें की आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशना खाला एक घटमूट डिजिटल भलायकी सेवा मुळावी बांदावळ तयार केल्या आनी फुडल्या टप्प्यात देशभरांत ताचो चडांत चड वापर करपाचेर लक्ष केंद्रीत करचो पडटलो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज ओमानांतल्या भारतीय डायस्पोरा वांगड्यांकडेन संवाद सादलो. सोशल मिडियाचेर डॉ. जयशंकर हांणी भारत ओमान संबंद घटमूट करपाची तांची उमेद स्पश्ट दिसता अशें सांगलां. भारतीय प्रवासी लोकांची समाजाक तशेंच भारत ओमान भागीदारीन केल्ल्या योगदानाची तांणी तोखणाय केली. केंद्र सरकारान उच्च अल्कोहोल युक्त वखदां निर्मितीच्या नियमन अदीक घटमूट करपा खातीर वखदां नियम 1945 सुदारणा केल्या. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान इथिल अल्कोहोल आशिल्ल्या वखदां निर्मिती खातीर परवानो दिवपाच्या गरजा वयल्यान सद्याची सूट काडल्या. ज्या सगळ्या वखदां निर्मितीन प्रति व्हॉल्यूम 12% परस चड इथेइल अल्कोहोल आसत आनी ताचें प्रमाण 30 मिलीलिटर परस चड आसत तांकां ह्या फुडें अनुसूची के खाला दिल्ली सूट लागू जावची ना. अशा उत्पादनांक वखदां आनी सौंदर्य प्रसाधन 1940 खाला गरजेचे परवाने मेळोवचे पडटले. निती आयोगान टाटा मोटर्स फाउंडेशन हाचे वांगडा अभिसरण आदारीत पद्दती वरवीं महत्वाकांक्षी तालुक्यांनी एकत्रीत ग्रामीण उदरगतीक चालना दिवपा खातीर एका समजिकायेच्या कबलातीचेर सयो केल्यात. सोशल मिडियाचेर निती आयोगान सांगलां की गांवांतल्या संस्थांक घटमूट करप, सरकारी येवजण्यांचो वापर सुदारप, शेतकी आनी उदरनिर्वाह वाडोवप, भलायकी आनी पोशण वाडोवप, शिक्षण आनी गांवांतली मुळावी बांदावळ सुदारप आनी आपमजत गटांतल्यान बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरनिर्वाहाक आदार दिवप हाचेर ह्या कार्यावळीन भर दितले. खेळ. भारत आनी न्यूझीलंड 2026 म्हळ्यार ह्या वर्सा खेळा संबंदाची 100 वर्सां मनयतात. 1926 वर्सा हो प्रवास सुरू जाल्लो. हॉकी दोनूय देशांक लागीं हाडपाचें काम चालूच दवरता. 1926 वर्सा भारतीय लश्करी हॉकी पंगड न्यूझीलंडान भोंवडी करपी पयलो भारतीय खेळा पंगड जालो. तेन्ना खेळा संबंद सुरू जाले. मेजर ध्यानचंद हे त्या इतिहासीक पंगडाचो भाग आशिल्ले. ताका लागून हॉकी इतिहासांतलो हो एक याद करपी अध्याय थारलो. 100 वर्सां उपरांत इश्टागत वाडत आसा. अंदूच्या वर्साचे सुरवेक ऑकलँडांत जाल्ल्या FIH बायलांच्या हॉकी पंगडान फायनलीन येजमान न्यूझीलंडाक हारोवन भारतांत कप जिखलो. हवामान. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, हिमाचल प्रदेश, बिहार,
उदेंत मध्य प्रदेश आनी मध्य महाराष्ट्राचेर व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास हवामान एजन्सी कडल्यान उक्तायला. कर्नाटक, केरळ, माहे, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, तामिळनाडू, पंडुचेरी आनी कराईकल ह्या राज्यांनी लेगीत व्हड पावस पडपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.